म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमकां सगळ्यांक नमस्कार. कोटी कोटी नमस्कार. आनी आयज हांव कोटी कोटी नमस्कार हे खातीर लेगीत म्हणटा की 100 कोटी वॅक्सीन डोस उपरांत आयज देश नव्या उत्साह, नव्या उर्जे वरवीं मुखार सरता. आमच्या वॅक्सीन कार्यक्रमाचें यश भारताचें सामर्थ्य दाखोवन दिता. सगळ्यांच्या यत्नाच्या मंत्राची शक्त दाखोवन दिता. इश्टानो, 100 कोटी वॅक्सीन डोसचो आंकडो खूब व्हड निश्चित आसा. मात हाचे कडेन लाखांनी ल्हान ल्हान उर्बा दिवपी आनी अभिमानान भरून उडोवपी जायते अणभव, जायत्यो देखी जोडिल्ल्यो आसात. जायते लोक चीट बरोवन म्हाका विचारतात की वॅक्सीनच्या सुरवातेसावनूच कसो म्हाका हो विश्वास आशिल्लो की ह्या अभियानाक इतलें व्हड यश मेळटलें. म्हाका हो घटमूट विश्वास हे खातीर आशिल्लो कारण हांव, म्हजो देश, आमच्या लोकांच्या क्षमते कडेन बेस बरे तरेन परिचीत आसा. हांव जाणा आशिल्लो की आमचे हेल्थ कॅअर वर्कर्स देशवासियांच्या लसीकरणांत कसलोच उणाव दवरचे नात. आमच्या भलायकी वावुरप्यांनी आपल्या अथक परिश्रम आनी संकल्प हांचे वरवीं एक नवी देख दवरल्या. तांणी इनोव्हेशन वरवीं आपल्या दृढ निश्चयान मानवतेच्या सेवेचो एक नवो मानदंड स्थापीत केला. तांचे विशीं अगणीत देखी आसात, ज्यो सांगतात की कशे तरेन तांणी जायत्या आव्हानांचो फुडो करीत चडांत चड लोकांक सुरक्षा कवच प्रदान केलां. आमी जायते खेपे खबरापत्रांनी वाचलां, भायर लेगीत आयकलां. हें काम करपा खातीर आमच्या ह्या लोकांनी कितली मेहनत घेतल्या. एका परस एक उर्बा दिवपी देखी आमचे मुखार आसात. हांव आयज मन की बातच्या आयकुप्यांक उत्तराखंडच्या बागेश्वरच्यो अश्योच एक हेल्थ कॅअर वर्कर पूनम नौटियाल जी हांचे कडेन भेटोवपाक सोदता. इश्टानो, ह्यो बागेश्वर उत्तराखंडच्या त्या भुंयेंतल्यो आसात ज्या उत्तराखंडान 100% पयलो डोस दिवपाचें काम पुराय केलां. उत्तराखंड सरकार लेगीत हे खातीर परबेक पात्र आसा, कारण खूब पयसुल्लो वाठार आसा, कठीण वाठार आसा. तेच प्रमाण हिमाचलान लेगीत अशा जायत्या आडमेळी मजगती 100% डोसचें काम पुराय केलां. म्हाका सांगलां की पूनमजी हांणी आपल्या वाठारांतल्या लोकांच्या वॅक्सिनेशना खातीर दीस रात मेहनत केल्या. प्रधानमंत्रीजी: पूनमजी नमस्ते. पूनम नौटियाल: सर प्रणाम. प्रधानमंत्रीजी: पूनमजी, तुमचे विशीं सांगात मातशे देशांतल्या आयकुप्यांक. पूनम नौटियाल: सर, हांव पूनम नौटियाल. सर, हांव उत्तराखंडच्या बागेश्वर डिस्ट्रिक्टच्या चानी कोराली सेंटरांत कार्यरत आसा. हांव एक ANM आसा सर. प्रधानमंत्रीजी: पूनमजी, म्हजें सौभाग्य आसा म्हाका बागेश्वर येवपाची संद मेळिल्ली. तें एके तरेन तीर्थ क्षेत्र आसा जंय पोरणी मंदिरां आसात. हांव खूब प्रभावीत जाल्लो. शेकड्यांनी आदीं कशे तरेन लोकांनी काम केलां आसतलें. पूनम नौटियाल: हय सर. प्रधानमंत्रीजी: पूनमजी, तुमच्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांनी वॅक्सिनेशन करून घेतलां. पूनम नौटियाल: हय सर, सगळ्या लोकांचें जालां. प्रधानमंत्रीजी: तुमकां कसल्याय तरेच्या आडमेळीचो फुडो करचो पडलो वय. पूनम नौटियाल: हय सर. सर, आमी जेन्ना पावस पडटालो थंय आनी रोड ब्लॉक जातालो, सर, न्हंय पार करून गेल्यात आमी. आनी सर, घराघरांनी गेल्यात. जे तरेन NHCVC खाला आमी घराघरांनी वतात. जे लोक सेंटर मेरेन येवपाक शकनाशिल्ले, जशे की जाणटे लोक आनी दिव्यांग लोक, गुरवार बायलो, ल्हान भुरग्यांक सांबाळपी बायलो, हे लोक सर. प्रधानमंत्रीजी: पूण थंय तर दोंगराचेर घरां लेगीत खूब पयस पयस आसतलीं न्हय. पूनम नौटियाल: हय. प्रधानमंत्रीजी: जाल्यार दिसाक कितलें करपाक शकताले तुमी. पूनम नौटियाल: सर, किलोमिटरच्या हिशोबान जाल्यार 10 किलोमिटर आनी केन्ना 8 किलोमिटर. प्रधानमंत्रीजी: आसूं, हे जे तराई वाठारांत रावपी लोक आसात तांकां कळचें ना की 8-10 किलोमिटर कितें आसता. म्हाका खबर आसा की दोंगरांतले 8-10 किलोमिटर म्हळ्यार पुराय दीस वता. पूनम नौटियाल: हय. प्रधानमंत्रीजी: मात एका दिसांत, कारण हें व्हड मेहनतीचें काम आसा आनी वॅक्सिनेशनचें सगळें सामान घेवन वचप, तुमचे वांगडा कोण सहाय्यक आसताले काय ना. पूनम नौटियाल: हय, टीम मेंबर आमी 5 लोक आसताले सर.
प्रधानमंत्रीजी: हां. पूनम नौटियाल: तर तातूंत डॉक्टर आशिल्ले, मागीर ANM आसताले, फार्मासिस्ट आसताले, आशा आसताली आनी डेटा एंट्री ऑपरेटर आसताले. प्रधानमंत्रीजी: अच्छा, ते डेटा एंट्री थंय कनेक्टिविटी मेळटाली काय उपरांत बागेश्वर येवन करताले? पूनम नौटियाल: सर, खंय खंय मेळटाली. केन्ना केन्ना बागेश्वर येवन करताले आमी लोक. प्रधानमंत्रीजी: अच्छा. म्हाका सांगला की पूनमजी की तुमी आउट ऑफ द वे वचून लोकांक लस दिली. ही कितें कल्पना आयली तुमच्या मनांत, कसो आयलो आनी कशें केलें तुमी? पूनम नौटियाल: आमी लोकांनी, पुराय टीम संकल्प केलो की आमचे कडल्यान एकूय व्यक्ती उरपाक जायना. आमच्या देशांतल्यान कोरोना दुयेंस पळून वचपाक जाय. हांवें आनी आशा हांणी मेळून दर एका व्यक्तीची गांव वायज ड्यू लिस्ट तयार केली. ताचे उपरांत ते वरवीं जे लोक सेंटर आयले तांकां सेंटरांत लस दिली. मागीर आमी घरा कणकणी गेले सर. मागीर ताचे उपरांत उरिल्ले लोक आशिल्ले जे लोक येवपाक शकनाशिल्ले सेंटर मेरेन. प्रधानमंत्रीजी: अच्छा, लोकांक समजावचें पडटालें. पूनम नौटियाल: हय, समजायलें, हय. प्रधानमंत्रीजी: लोकांचो उत्साह आसा अजुनूय वॅक्सीन घेवपाचो? पूनम नौटियाल: हय सर, हय. आतां तर लोकांक समजलां. फर्स्ट खूब त्रास जाले आमकां. लोकांक समजावचें पडटालें की हें जें वॅक्सीन आसा सुरक्षीत आसा आनी प्रभावी आसा. आमी लेगीत घेतलां. तर आमी तर ठीक आसात, तुमच्या मुखार आसात. आनी आमच्या स्टाफ सगळ्यांनी घेतलां. तर आमी लोक ठीक आसात. प्रधानमंत्रीजी: कांय कडेन वॅक्सीन दिले उपरांत कोणाची कागाळ आयली मागीर? पूनम नौटियाल: ना ना सर, अशें जालें ना. प्रधानमंत्रीजी: कांयच जावंक ना? पूनम नौटियाल: हय. प्रधानमंत्रीजी: सगळ्यांक खोशी आशिल्ली? पूनम नौटियाल: हय. प्रधानमंत्रीजी: की सगळें ठीक जालें? पूनम नौटियाल: हय. प्रधानमंत्रीजी: चलात, तुमी खूब व्हड काम केलां आनी हांव जाणां हो पुराय वाठार कितलो कठीण आसा. आनी चलत वचप दोंगराचेर, एका दोंगराचेर वचप, मागीर सकयल देंवप, परतून दुसऱ्या दोंगराचेर वचप, घरा लेगीत पयस पयस, तरी लेगीत तुमी इतलें बरें काम केलें. पूनम नौटियाल: धन्यवाद सर. म्हजें सौभाग्य तुमचे लागीं म्हजें उलोवणें जालें. तुमच्या सारक्या लाखांनी हेल्थ वर्कर्सांनी तांच्या परिश्रमाक लागूनच भारत 100 कोटी वॅक्सीन डोसचो पावंडो पुराय करपाक शकला. आयज हांव फक्त तुमचेच उपकार आठयना, जाल्यार त्या दर एका भारतवासीचे उपकार आठयता जांणी सबको वॅक्सीन मुफ्त वॅक्सीन अभियानाक इतली उंचाय दिली, यश दिलें. तुमकां, तुमच्या परिवाराक म्हजे कडल्यान खूब खूब परबीं. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, तुमी जाणात की फुडल्या आयतारा 31 ऑक्टोबराक सरदार पटेलजी हांची जल्म जयंती आसा. मन की बातच्या दर एका आयकुप्याच्या वतीन आनी म्हजे कडल्यान हांव लोह पुरुषाक नमन करतां. इश्टानो, 31 ऑक्टोबराक आमी राष्ट्रीय एकता दिवस म्हणून मनयतात. आमची सगळ्यांची लागणूक आसा की आमी एकतेचो संदेश दिवपी खंयच्या ना खंयच्या कार्यावळी कडेन निश्चित जोडचें. तुमी पळयलांच आसतलें, हालींच गुजरात पुलिसांनी कच्छच्या लखपत किल्ल्यासावन स्टॅच्यू ऑफ युनिटी मेरेन बायक रॅली काडली. त्रिपुरा पुलीसचे जवान तर एकता दिवस मनोवपा खातीर त्रिपुरा सावन स्टॅच्यू ऑफ युनिटी मेरेन बायक रॅली करतात. म्हळ्यार उदेंते सावन अस्तंती मेरेन देशाक जोडटात. जम्मू काश्मीर पुलीसचे जवान लेगीत उरी सावन पठाणकोट मेरेन अशीच बायक रॅली काडून देशाच्या एकतेचो संदेश दितात. हांव ह्या सगळ्या जवानांक सल्यूट करतां. जम्मू काश्मीरच्याच कुपवाडा जिल्ल्यांतल्या जायत्या भयणां विशीं लेगीत म्हाका कळ्ळां. ह्यो भयणी काश्मीरांत लश्कर आनी सरकारी कार्यालयां खातीर तिरंगो शिंवपाचें काम करतात. हें काम देशभक्तीच्या भावनेन भरिल्लें आसा. हांव ह्या भयणींच्या भावनेची तोखणाय करतां. तुमी लेगीत भारताच्या एकते खातीर, भारताच्या श्रेश्ठते खातीर कितें ना कितें निश्चित करपाक जाय. पळयात, तुमच्या मनाक कितलें समाधान मेळटलें. इश्टानो, सरदार साहब म्हणटाले की आमी आमच्या एकवटीत यत्ना वरवींच देशाक नव्या महान उंचाय मेरेन व्हरपाक शकतात. जर आमचे मदीं एकवट जालो ना जाल्यार आमी स्वताक नव्या नव्या संकश्टांत अडकयतले. म्हळ्यार
राष्ट्रीय एकवट आसा जाल्यार उंचाय आसा, उदरगत आसा. आमी सरदार पटेलजी हांच्या जिणेंतल्यान, तांच्या विचारांतल्यान खूब कितें शिकपाक शकतात. देशाच्या म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयान लेगीत हालींच सरदार साहब हांचेर एक पिक्टोरियल बायोग्राफी लेगीत पब्लीश केल्या. हांव मागतां की आमचे तरणाटे इश्टांनी तें निश्चित वाचचें. हे वरवीं तुमकां बेस बऱ्या तरेन सरदार साहब हांचे विशीं जाणून घेवपाची संद मेळटली. मोगाळ देशवासियांनो, जिणेक सेगीत उदरगत प्रगती जाय आसता. उदरगत जाय आसता, उंचाय पार करपाक सोदता. विज्ञान कितलें मुखार गेलें, प्रगतीची गती कितली नेटाची आसली, भवन कितलेंय जरी भव्य आसलें, मात तरी लेगीत जिणेंत एक अर्दकुटेपणाचो अनुभव येता. मात जेन्ना हातूंत गीत, संगीत, कला, नाट्य, नृत्य, साहित्य जोडटा, तेन्ना हाची आभा, हाचें जितेपण जायत्या पटींनी वाडटा. एके तरेन जीण सार्थक जावपाक जाय जाल्यार हें सगळें आसप लेगीत तितलेंच आवश्यक आसा. हेच खातीर म्हणटात की ह्यो सगळ्यो गजाली आमच्या जिणेंत एक कॅटलिस्टचें काम करतात, आमची उर्जा वाडोवपाचें काम करतात. मानवी मनाच्या अंतर्मनाक विकसीत करपांत, आमच्या अंतर्मनाचे यात्रेचो मार्ग तयार करपांत लेगीत गीत, संगीत आनी जायत्या कलांची व्हड भुमिका आसता. आनी हांची एक व्हड शक्त ही आसता की हांकां वेळ बांदूंक शकना, शीम बांदूंक शकना आनी मतांतर लेगीत बांदूंक शकनात. अमृत महोत्सवांत लेगीत आमची कला, संस्कृती, गीत, संगीत हांचे रंग निश्चित भरपाक जाय. म्हाका लेगीत तुमचे कडल्यान अमृत महोत्सव आनी गीत, संगीत, कला हांच्या ह्या शक्ती कडेन जोडिल्ल्यो जायत्यो सुचोवण्यो येतात. ह्यो सुचोवण्यो म्हजे खातीर खूब मुल्यवान आसात. हांवें त्यो संस्कृती मंत्रालया कडेन अभ्यासा खातीर धाडिल्ल्यो. म्हाका खोशी आसा की मंत्रालयान इतल्या उण्या काळांत ह्या सुचोवण्यांक गंभीरतेन घेतलें आनी तांचेर काम लेगीत केलें. हातूंतलीच एक सुचोवणी आसा देशभक्तीच्या गिता कडेन जोडिल्ली सर्त. सुटकेच्या लढ्यांत वेगवेगळ्या भाशा, बोलींनी, देशभक्तीच्या गितांनी आनी भजनांनी पुराय देश एकवटीत जाल्लो. आयज अमृत काळांत आमचे तरणाटे देशभक्तीची अशीच गितां बरोवन ह्या आयोजनांत आनीक उर्जा भरपाक शकतात. देशभक्तीची ही गितां आवय भाशेंत आसपाक शकतात, राष्ट्रभाशेंत आसपाक शकतात वा इंग्लिशींत लेगीत बरयल्ली आसपाक शकतात. मात हें आवश्यक आसा की ह्यो रचना नव्या भारताच्या नव्या विचारांच्यो आसच्यो. देशाच्या वर्तमान यशांतल्यान उर्बा घेवन फुडारा खातीर देशाक संकल्पीत करपी आसच्यो. संस्कृती मंत्रालयाची तयारी तालुको पावंड्या सावन राष्ट्रीय स्तरा मेरेन हाचे कडेन जोडिल्ली सर्त करपाची आसा. इश्टानो, अशाच मन की बातच्या एका आयकुप्यान सुचोवणी दिल्या की अमृत महोत्सवाक रांगोळी कले कडेन लेगीत जोडपाक जाय. आमचे कडेन हांगा रांगोळी वरवीं परबांनी रंग भरपाची परंपरा शेकड्या सावन आसा. रांगोळींतल्यान देशाच्या विविधतेचें दर्शन जाता. वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळ्या नांवांनी वेगवेगळ्या थीमचेर रांगोळी काडटात. हे खातीर संस्कृती मंत्रालय हाचे कडेन जोडिल्ले एक नॅशनल कॉम्पिटिशन करपाचें आसा. तुमी कल्पना करात, जेन्ना सुटके झुजा कडेन जोडिल्ली रांगोळी जातली, लोक आपल्या दारांत वण्टीचेर एखाद्या सुटके झुजाऱ्याचें चित्र काडटले, सुटकेच्या एखाद्या घटनेक रंगा वरवीं दाखयतले, तेन्ना अमृत महोत्सवाचो रंग आनिकूय वाडटलो. इश्टानो, आनीक एक परंपरा आमचे कडेन अंगाईची लेगीत आसा. आमचे कडेन अंगाई वरवीं ल्हान भुरग्यांक संस्कार दितात, संस्कृती कडेन तांचो परिचय करून दितात. अंगाईची लेगीत स्वताची विविधता आसा. जाल्यार ह्या अमृत काळांत ह्या कलेक लेगीत पुनर्जिवीत करुया आनी देशभक्ती कडेन जोडिल्ल्यो अश्यो अंगाई बरोवया. कविता, गीत, कितें ना कितें निश्चित बरोवचें, जें खूब सोंपेपणान दर एका घरांत आवयो आपल्या ल्हान ल्हान भुरग्यांक आयकोवपाक शकतल्यो. ह्या अंगाई भितर आधुनीक भारताचो संदर्भ आसचो, 21व्या शेंकड्यांतल्या भारताच्या सपनांचें दर्शन आसचें. तुमच्या सगळ्या आयकुप्यांच्या सुचोवण्या उपरांत
मंत्रालयान हाचे कडेन जोडिल्ली सर्त लेगीत घेवपाचो निर्णय घेतला. इश्टानो, ह्यो तिनूय सर्ती 31 ऑक्टोबराक सरदार साहब हांच्या जयंती वरवीं सुरू जावपाच्यो आसात. येता त्या दिसांनी संस्कृती मंत्रालय हाचे कडेन संबंदीत सगळी माहिती दितले. ही माहिती मंत्रालयाच्या वेबसायटचेर लेगीत आसतली आनी सोशल मिडियाचेर लेगीत दितले. हांव मागतां की तुमी सगळे लेगीत हाचे कडेन जोडचे. आमच्या तरणाट्या इश्टांनी निश्चित हातूंत आपल्या कलेचें, आपल्या प्रतिभेचें दर्शन करचें. हे वरवीं तुमच्या वाठाराची कला आनी संस्कृती लेगीत देशाच्या कोनशा कोनशा मेरेन पावतली. तुमच्यो काणयो पुराय देश आयकतलो. मोगाळ देशवासियांनो, हे वेळार आमी अमृत महोत्सवांत देशाच्या वीर चले चलयांक, त्या महान पुण्य आत्म्यांक याद करतात. फुडल्या म्हयन्यांत 15 नोव्हेंबराक आमच्या देशाचे अशेच महापुरुष, वीर योद्धा भगवान बिरसा मुंडाजी हांची जल्म जयंती आसा. भगवान बिरसा मुंडा हांकां धरती आबा लेगीत म्हणटात. तुमी जाणात हाचो अर्थ कितें आसा? हाचो अर्थ आसा धर्तरेचे बापूय. भगवान बिरसा मुंडा हांणी जे तरेन आपली संस्कृती, आपले जंगल, आपल्या जमिनीच्या रक्षणा खातीर संघर्श केलो ते धरती आबाच करपाक शकताले. तांणी आमकां आपल्या संस्कृती आनी मुळांचो अभिमान बाळगुपाक शिकयले. विदेशी हुकमतीन तांकां कितल्योश्योच धमकी दिल्यो, कितलोसोच दबाव केलो, मात तांणी आदिवासी संस्कृती सोडली ना. सैम आनी पर्यावरण हांचेर मोग करपाक आमकां शिकपाचें आसत जाल्यार ते खातीर धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा आमचे खातीर व्हड उर्बा आसात. तांणी विदेशी शासनाच्या त्या दर एका नितीचो नेटान विरोध केलो जी सैमाक लुकसाण करपी आशिल्ली. गरीब आनी संकश्टांत आशिल्ल्या लोकांच्या मजती खातीर भगवान बिरसा मुंडा सदांच मुखार आशिल्ले. तांणी सामाजीक वायटपण सोंपोवपा खातीर समाजाक जागृत केलें. उलगुलान आंदोलना वेळारच्या तांच्या फुडारपणाक कोण विसरपाक शकता? ह्या आंदोलनान इंग्रजांक हालयल्ले, जाचे उपरांत इंग्रजांनी भगवान बिरसा मुंडा हांचेर व्हड इनाम दवरिल्लें. ब्रिटीश सत्तेन तांकां बंदखणींत घालें. तांकां अशे तरेन त्रास दिलो की 25 वर्सां परस उण्या पिरायेचेर ते आमकां सोडून गेले. ते आमकां सोडून गेले मात फकत शरिरान. जनमानसांत तर भगवान बिरसा मुंडा सदां खातीर आसात. लोकां खातीर तांची जीण एक उर्बा शक्त थारल्या. आयज लेगीत तांच्यो साहस आनी वीरतेन भरिल्लीं लोकगितां आनी काणयो भारताच्या मध्य वाठारांत खूब लोकप्रिय आसात. हांव धरती आबा बिरसा मुंडा हांकां नमन करतां आनी तरणाट्यां कडेन आग्रो धरतां की तांचे विशीं आनीक वाचचें. भारताच्या सुटके झुजांत आमच्या आदिवासी समुहाच्या खाशेल्या योगदाना विशीं तुमी जितले जाणा जातले तितली तुमकां अभिमानाची अनुभूती जातली. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आयज 24 ऑक्टोबराक UN डे म्हळ्यार संयुक्त राष्ट्र दिवस मनयतात. हो तो दीस जेन्ना संयुक्त राष्ट्र घडयल्ले. संयुक्त राष्ट्र स्थापने सावनूच भारत हाचे कडेन जोडिल्लो आसा. तुमी जाणात की भारतान स्वातंत्र्य आदीं 1945 वर्साच संयुक्त राष्ट्र चार्टरचेर सय केल्ली. संयुक्त राष्ट्रा कडेन जोडिल्लो हो एक वेगळो आयाम आसा की संयुक्त राष्ट्राचो प्रभाव आनी ताची शक्त वाडोवपाक भारताच्या नारी शक्तीन व्हड भुमिका घेतल्या. 1947-48 जेन्ना UN ह्युमन रायट्सचे युनिवर्सल डिक्लरेशन तयार जाताले तेन्ना त्या डिक्लरेशना भितर बरयताले ऑल मेन आर क्रिएटेड इक्वल. मात भारताच्या एका डेलिगेटान हाचेर आक्षेप घेतलो आनी मागीर युनिवर्सल डिक्लरेशन भितर बरयले गेले ऑल ह्युमन बिईंग्स आर क्रिएटेड इक्वल. ही गजाल जेंडर इक्वॅलिटीच्या भारताच्या शेकड्यांनी पोरण्या परंपरेक अनुरूप आशिल्ली. तुमी जाणात की श्रीमती हंसा मेहता त्यो डेलिगेट आशिल्ल्यो जांकां लागून हें शक्य जालें. त्याच वेळार आनीक एक डेलिगेट श्रीमती लक्ष्मी मेनन हांणी जेंडर इक्वॅलिटीच्या मुद्द्याचेर जोरदार पद्दतीन आपलें म्हणणें मांडिल्लें. इतलेंच न्हय, 1953 वर्सा
श्रीमती विजयालक्ष्मी पंडित UN जनरल असेंब्लीच्यो पयल्यो बायल प्रेसिडेंट लेगीत जाल्यो. इश्टानो, आमी त्या भुंयेचे लोक आसात जे असो विश्वास दवरतात, जे अशी प्रार्थना करतात, ओम द्योहो शांतिरंतरिक्ष शांती, पृथ्वी शांतिरापः शांतिरोषधयः शांति, वनस्पतयः शांति विश्वे देवाः शांतिर्ब्रह्म शांति, सर्वे शांतिः शांतिरेव शांतिः, सामा शांतिरेधि, ओम शांतिः शांतिः शांतिः. भारतान सदांच विश्व शांती खातीर काम केलां. आमकां ह्या गजालीचो अभिमान आसा की भारत 1950च्या दशका सावन सेगीत संयुक्त राष्ट्र शांती मिशनाचो वांटेकार आसा. गरिबी पयस करप, क्लायमेट चेंज आनी श्रमिकां कडेन संबंदीत मुद्दे सुटावे करपांत लेगीत भारत मुखेल भुमिका घेता. हाचे भायर योग आनी आयुष हांकां लोकप्रिय करपा खातीर भारत WHO म्हळ्यार वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गनायझेशन वांगडा मेळून काम करता. मार्च 2021 WHOन घोशणा केल्ली की भारतांत पारंपारीक उपचार पद्दती खातीर एक ग्लोबल सेंटर स्थापन करतले. इश्टानो, संयुक्त राष्ट्र संदर्भांत उलयतना म्हाका आयज अटलजी हांची उतरां लेगीत याद जातात. 1977 वर्सा तांणी संयुक्त राष्ट्राक हिंदींतल्यान संबोधीत करून इतिहास रचिल्लो. आयज हांव मन की बातच्या आयकुप्यांक अटलजी हांच्या त्या संबोधनाचो एक अंश आयकोवपाक सोदता. आयकात अटलजी हांचो ओजस्वी आवाज. यहाँ मैं राष्ट्रों की सत्ता और महत्ता के बारे में नहीं सोच रहा हूँ. आम आदमी की प्रतिष्ठा और प्रगति मेरे लिए कहीं अधिक महत्व रखती है. अंततः हमारी सफलताएं और असफलताएं केवल एक ही मापदंड से नापी जानी चाहिए कि क्या हम पूरे मानव समाज, वस्तुतः हर नर नारी और बालक के लिए न्याय और गरिमा की आश्वस्ति देने में प्रयत्नशील हैं. हांगा हांव राष्ट्रांच्या सत्ता आनी महत्ता हांचे विशीं विचार करिना. सर्वसामान्य मनशाची प्रतिष्ठा आनी प्रगती म्हजे खातीर खूब अदीक म्हत्वाची आसा. निमाणें आमचें यश आनी अपयश फकत एका मापदंडान मेजपाक जाय की पुराय मानव समाज म्हळ्यार दर एक नर नारी आनी भुरगे हांचे खातीर न्याय आनी प्रतिष्ठा हांची खात्री दिवपाक आमी प्रयत्नशील आसात. इश्टानो, अटलजी हांच्यो ह्यो गजाली आयजूय दिशा दाखयतात. ह्या भुंयेक एक बरें आनी सुरक्षीत प्लॅनेट करपा खातीर भारताचें योगदान संवसारा खातीर व्हड उर्बा आसा. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, आतां हालींच कांय दिसां आदीं 21 ऑक्टोबराक आमी पुलीस याद दीस मनयलो. पुलिसांच्या ज्या इश्टांनी देश सेवेंत आपलें बलिदान दिलें, ह्या दिसा आमी तांची खाशेली याद करतात. हांव आयज आमच्या ह्या पुलीस कर्मी सयत तांच्या परिवाराची लेगीत याद करपाक सोदता. परिवाराच्या तेंक्या बगर आनी त्यागा बगर पुलीस सारकी सेवा करप खूब कठीण आसा. पुलीस सेवे कडेन जोडिल्ली आनीक एक गजाल जी हांव मन की बातच्या आयकुप्यांक सांगूंक सोदतां. आदीं ही धारणा तयार जाल्ली की सेना आनी पुलीस सारक्यो सेवा फकत दादल्यां खातीरूच आसतात. मात आयज तशें ना. ब्युरो ऑफ पुलीस रिसर्च अँड डेव्हलपमेंटचे आंकडे सांगतात की फाटल्या कांय वर्सांत बायलां पुलीस कर्मींची संख्या डबल जाल्या, दुपेट जाल्या. 2014 वर्सा जंय हांची संख्या 1,05,000 लागसार आशिल्ली, थंयच 2020 मेरेन हातूंत दुपेटी परस अदीक वाड जाल्या आनी आतां ही संख्या 2,15,000 मेरेन पावल्या. इतलें की सेंट्रल आर्म्ड पुलीस फोर्सीस हातूंत लेगीत फाटल्या 7 वर्सांत बायलांची संख्या लागीं दुपेट जाल्या. आनी हांव फकत संख्येची गजाल करिना. आयज देशाच्यो चलयो कठीणांतली कठीण ड्युटी लेगीत पुराय शक्त आनी नेटान करतात. देखीक जायत्यो चलयो आतां सगळ्यांत कठीण मानतात त्या ट्रेनिंग्स मदली एक स्पेशलायज्ड जंगल वॉरफेअर कमांडोजची ट्रेनिंग घेतात. त्यो
आमच्या कोब्रा बॅटलियनच्यो वांटो जातल्यो. इश्टानो, आयज आमी एअरपोर्ट्साचेर वतात, मेट्रो स्टेशनाचेर वतात वा सरकारी कार्यालयां कडेन पळयतात. CISFच्यो शूर बायलो दर एका संवेदनशील सुवातेची सुरक्षा करतना दिश्टी पडटात. हाचो सगळ्यांत सकारात्मक परिणाम आमच्या पुलीस दळा वांगडाच समाजाच्या मनोबलाचेर पडटा. बायलां सुरक्षा कर्मी आशिल्ल्यान खास करून बायलां मदीं स्वाभावीकपणान एक विश्वास निर्माण जाता. त्यो तांचे कडेन स्वाभावीकपणान स्वताक जोडिल्ल्यो अणभवतात. बायलांच्या संवेदनशीलतेक लागून लेगीत लोक तांचेर अदीक विश्वास दवरतात. आमच्यो ह्यो बायल पुलीसकर्मी देशांतल्या लाखांनी हेर चलयां खातीर लेगीत रोल मॉडेल थारतात. हांव बायलां पुलीसकर्मीं कडेन मागता की तांणी स्कुलां उक्तीं जाले उपरांत आपल्या वाठारांतल्या स्कुलांनी विजीट करचें, थंय चलयां कडेन उलोवचें. म्हाका विश्वास आसा की ह्या उलोवण्यांतल्यान आमच्या नव्या पिळगेक एक नवी दिशा मेळटली. इतलेंच न्हय, हाचे वरवीं पुलिसां वेलो लोकांचो विश्वास लेगीत वाडटलो. हांव आस्त करतां की मुखार आनिकूय व्हडा संख्येन बायलो पुलीस सेवेंत सामील जातल्यो. आमच्या देशाच्या न्यू एज पॉलिसींक हाका लीड करतल्यो. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, फाटल्या कांय वर्सांत आमच्या देशांत आर्विल्ल्या टॅक्नॉलॉजीचो वापर ज्या नेटान वाडटा ताचे विशीं जायते खेपे म्हाका मन की बातचे आयकुपी आपल्यो गजाली बरयत आसतात. आयज हांव अशाच एका विशयाची चर्चा तुमचे लागीं करपाक सोदतां, जी आमचो देश खास करून आमच्या तरणाट्यांच्या आनी ल्हान ल्हान भुरग्यांच्या कल्पनेंत आसा. हो विशय आसा ड्रोन टॅक्नॉलॉजीचो. कांय वर्सां आदीं मेरेन जेन्ना खंय ड्रोनचें नांव येतालें तेन्ना लोकांच्या मनांत पयलो विचार कितें येतालो? सैन्याचो, हत्यारांचो, युद्धाचो. मात आयज आमच्या हांगा एखाद्रें लग्न वा फंक्शन आसता तेन्ना आमी ड्रोन वरवीं फोटो आनी व्हिडिओ काडटना पळयतात. ड्रोनची चौकट, ताची शक्त फक्त इतलीच ना. भारत संवसारांतल्या त्या पयल्या देशांतलो एक आसा जो ड्रोनच्या मस्तीन आपल्या गांवांतल्या जमिनींचें डिजिटल रेकॉर्ड तयार करता. भारत ड्रोनचो वापर ट्रान्सपोर्टेशना खातीर व्हडा व्यापक पद्दतीन करता. जावं गांवांत शेती आसूं वा घरा कडेन सामानाची डिलिव्हरी आसूं, आपातकाळांत मजत पावप आसूं वा कायदो सुवेवस्थेचें निरीक्षण आसूं. चड तेंप ना जेन्ना आमी पळयतले की ड्रोन आमच्या ह्या सगळ्या गरजां खातीर तैनात आसतले. हातूंतल्या चडशा गजालींची सुरवात लेगीत जाल्या. जशें की कांय दिसां आदीं गुजरातच्या भावनगर वाठारांत ड्रोन वरवीं शेतांत नॅनो युरियाची फवारणी केली. कोविड वॅक्सिन अभियानांत लेगीत ड्रोन्स आपली भुमिका घेतात. हाची एक देख आमकां मणिपुरांत पळोवपाक मेळ्ळी, जंय एका जुंव्याचेर ड्रोन वरवीं वॅक्सिन पावयले. तेलंगणांत लेगीत ड्रोन वरवीं वॅक्सिन डिलिव्हरी खातीर ट्रायल्स जाल्यात. इतलेंच न्हय, आतां इन्फ्रास्ट्रक्चरच्या जायत्या व्हड प्रोजेक्ट्सच्या निरीक्षणा खातीर ड्रोनचो वापर जाता. हांवें अशा एका यंग स्टुडंट विशीं वाचलां जाणें आपल्या ड्रोनच्या मस्तीन नुस्तें मारप्यांचो जीव वाटावपाचें काम केलें. इश्टानो, हाचे आदीं ह्या सॅक्टरांत इतले नेम, कायदे आनी प्रतिबंध लावन दवरिल्ले की ड्रोनच्या खऱ्या क्षमतेचो वापर शक्य नाशिल्लो. ज्या टॅक्नॉलॉजीक संद म्हणून पळोवपाक जाय तिका संकट म्हूण पळयलें. जर तुमकां खंयच्याय कामा खातीर ड्रोन वापरपाचें आसत जाल्यार लायसन्स आनी परमिशनचो इतलो त्रास जातालो की लोक ड्रोनच्या नांवा कडल्यान पयस वताले. आमी थारायलें की ह्या मायंडसेटाक बदलचें आनी नवे ट्रेंड्स आपणावचे. हे खातीर ह्या वर्सा 25 ऑगस्टाक देश एक नवी ड्रोन नीती घेवन आयलो. ही नीती ड्रोन कडेन जोडिल्ल्या वर्तमान आनी फुडारांतल्या शक्यतां प्रमाण तयार केल्या. हातूंत आतां खुबशे फॉर्म्साचो त्रास आसचो ना आनी पयलीं इतली फीज लेगीत दिवची पडची ना. म्हाका तुमकां सांगतना खोशी जाता की नवी ड्रोन पॉलिसी आयले उपरांत जायत्या ड्रोन स्टार्टअप्स खातीर विदेशी आनी देशी गुंतवणूकदारांनी गुंतवणूक केल्या. जायत्यो कंपन्यो मॅन्युफॅक्चरिंग युनिट्स लेगीत उबारपाक लागल्यात. आर्मी, नेव्ही आनी एअरफोर्स हांणी भारतीय ड्रोन कंपन्यांक 500 कोटी रुपयां परस अदीकच्यो ऑर्डर लेगीत दिल्यात.
आनी ही तर आतां फकत सुरवात आसा. आमकां इतल्याचेर रावपाचें ना. आमकां ड्रोन टॅक्नॉलॉजींत मुखेल देश जावचें आसा. हे खातीर सरकार शक्य ते सगळे उपाय घेता. हांव देशांतल्या तरणाट्यांक लेगीत सांगता की तुमी ड्रोन पॉलिसी उपरांत तयार जाल्ल्या संदीचो लाव घेवपा विशीं निश्चित विचार करात. मुखार येयात. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, यूपीच्या मेरठ सावन मन की बातच्यो एक आयकुपी श्रीमती प्रभा शुक्ला हांणी म्हाका नितळसाणी कडेन जोडिल्ली एक चीट धाडल्या. तांणी बरयलां की भारतांत परबांच्या वेळार आमी सगळेच नितळसाण सेलिब्रेट करतात. त्याच पद्दतीन जर आमी नितळसाणीक दर दिसाची संवय करून घेतली जाल्यार पुराय देश नितळ जातलो. म्हाका प्रभाजी हांची गजाल खूब आवडली. खऱ्यांनीच जंय नितळसाण आसा थंय भलायकी आसा. जंय भलायकी आसा थंय सामर्थ्य आसा. आनी जंय सामर्थ्य आसा थंय समृद्धी आसा. हे खातीरूच तर देश स्वच्छ भारत अभियानाचेर इतलो भर दिता. इश्टानो, म्हाका रांची लागसारचें एक गांव सपारोम नया सराय थंयच्या विशीं जाणा जावन खूब खोशी जाली. ह्या गांवांत एक तळें आशिल्लें. मात लोक ह्या तळ्याच्या सुवातेक उक्ताडार शौचा खातीर वापरपाक लागिल्ले. स्वच्छ भारत अभियाना खाला जेन्ना सगळ्यांच्या घरांत शौचालय जालें तेन्ना गांवांतल्या लोकांनी विचार केलो की गांवाक नितळ करपा वांगडाच सुंदर लेगीत करचें. मागीर कितें? सगळ्यांनी मेळून तळ्याच्या सुवातेर पार्क तयार केलें. आयज ही सुवात लोकां खातीर, भुरग्यां खातीर एक भौशीक सुवात जाल्या. हे वरवीं पुराय गांवाच्या जिणेंत व्हड बदल जाला. हांव तुमकां छत्तीसगडच्या देऊर गांवांतल्या बायलां विशीं लेगीत सांगपाक सोदतां. हांगाच्यो बायलो एक आपमजत गट चलयतात आनी मेळून गांवांतल्या चौक, तिठे, रस्ते आनी देवळांची नितळसाण करतात. इश्टानो, यूपीच्या गझियाबादचे रामवीर तंवरजी हांकां लोक पॉन्ड मॅन ह्या नांवान वळखतात. रामवीरजी तर मॅकॅनिकल इंजिनियरिंगचें शिक्षण घेतले उपरांत नोकरी करताले. मात तांचे मनांत नितळसाणीची अशी आवड निर्माण जाली की ते नोकरी सोडून तळ्यांच्या नितळसाणींत लागले. रामवीरजी हांणी आतां मेरेन कितल्याशाच तळ्यांची नितळसाण करून तांकां पुनर्जिवीत केलां. इश्टानो, नितळसाणीचे यत्न तेन्नाच यशस्वी जातात जेन्ना दर एक नागरीक नितळसाणीक आपली जापसालदारकी समजतलो. आतां दिवाळे निमतान आमी सगळे आपल्या घराच्या नितळसाणींत जोडपाचे आसात. मात हे वेळार आमी मतीन दवरपाक जाय की आमच्या घरा वांगडाच आमचो भोंवतणचो वाठार लेगीत निवळ उरचो. अशें जावचें न्हय की आमी आमचें घर निवळ केलें, मात आमच्या घरांतली घाण घरा भायर आमच्या रस्त्यांचेर पावली. आनी हय, हांव जेन्ना नितळसाणीची गजाल करतां तेन्ना उपकार करून सिंगल यूज प्लास्टीक सावन मुक्तीची गजाल आमी अजिबात विसरपाक जायना. तर येयात, आमी संकल्प करुया की स्वच्छ भारत अभियानाच्या उत्साहाक उणो जावपाक दिवचे नात. आमी सगळे मेळून आपल्या देशाक पुराय तरेन निवळ करतले आनी निवळ दवरतले. म्हज्या मोगाळ देशवासियांनो, ऑक्टोबरचो पुराय म्हयनोच परबांच्या रंगांत रंगिल्लो. आनी कांय दिसांनी दिवाळी येवपाची आसा. दिवाळी, ताचे उपरांत गोवर्धन पुजा आनी भाऊबीज ह्यो 3 पुर्ब आसतल्योच. तेच वांगडा छठ पुजा लेगीत आसतली. नोव्हेंबरांतच गुरू नानक देवजी हांची जयंती लेगीत आसा. इतल्यो पुर्बो एकाच वेळार आसतात तर तांची तयारी लेगीत खूब आदीं सुरू जाता. तुमी सगळे लेगीत आतां सावन खरेदीचो प्लॅन करता आसतले. मात तुमकां याद आसा न्हय, खरेदी म्हळ्यार वोकल फॉर लोकल. तुमी लोकल खरेदी करतले जाल्यार तुमची परब लेगीत परजळीत जातली. आनी एखाद्या गरीब भाव भयण, एखाद्रो कारागीर, एखाद्या विणकराच्या घरांतूय उजवाड येतलो. म्हाका पुराय विश्वास आसा की जी मोहीम आमी सगळ्यांनी मेळून सुरू केल्या, हे खेपे परबां वेळार आनीक घटमूट जातली. तुमी तुमच्या वाठारांतले जे लोकल प्रॉडक्ट्स खरेदी करतले तांचे विशीं सोशल मिडियाचेर शेअर लेगीत करात. तुमच्या वांगडाच हेर लोकांक लेगीत सांगात. फुडल्या म्हयन्यांत आमी परतून मेळुया आनीक अशाच जायत्या विशयांचेर उलोवया. तुमकां सगळ्यांक खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार.